बोलला साय कोंब्याट नेल्लूचे गे होय तू मका गिरी गिरी कर ना काय मका पळोवंक आसा तू खाले मदेंत येवन येतली माय माय ये पिक्चर हांवें पळयला बाय पळयले बरी जाता म्हाका तू उलयना काय गो पळयता गो मका पळोवंक आसा ते एस्तेर एस्तेर म्हाका एक साखर असल्यार दिताय गे अर्जंट माय ताका साखर दी पिक्चर पळयता तुम्ही एक गोटी ओगीत राहा गो मका पिक्चर पळोवंक आसा ये एकल्या येना आता साखर विसारन राव राव ये निंगे पिक्चर ते अंगा काटले उळाल तू ओगीत राव आम्ही पळोवन आसा रे ये पिक्चर हांवें पळयला निल्लूचे निंगे माय काले ये खाल्या करकार करून काही रांगो अंगा हा कोंब्याट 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 आता कळलं कोंब्याट पिक्चर अंतून असा निगे तो निल्लू असा निगे तो मर्डर करता ताका तू ओगीत राव गो आमका पळोवंक सोड गो कसं कोंबो मच्छी पाकांप्रो पळोवचे ताणे तें प्र सीन आसा तू बरें आसा ये ये खाले आमका पळोवंक सोडिना आकाश मर्डर करचे अंतून काले जाता गुत्तागी माय मर्डर जाता ताचे तू ओगीत राव गो आम्ही पळयता लिंगो तू खाले दिसता. म्हणून येताय बरे इंटरेस्टिंग आसा तू ओगीत राव या वेळेला सणाच्या निघाला पळयला पिक्चर माय म्हाका कोटा आसल्यार आले काला दवरू मका जायना बा मका एक पळोवंक सोडा मर्यादीन सांगोनांगे बरे असले निगे मर्डर जाता म्हणून ताणे मर्डर करचे शिकवणी पडा अरे गो ताका एक बुटी साखर दी ते वसोन दी एक मका पळयल्ल्या बरी जावना ते गेल्या उपरांत आमी दवरून बरें करून पळया दी काय आले माय गरम जाताय बरी असली निगे मागीर खालें तुमी आमकां पळोवंक सयत सोडलें न्ही एक हांवें काले केले तुम्ही पळोवनच आसली पळोवन आसल्या तू एक मदें मदें उलयताना नागी ते म्हाका कितें खालें न्ही म्हूण समजूंक वचना ते हांवें पळयला निगे मस्त बटी पळयल्या ती कितले बटी आयल्या ती युट्यूबान ती आसा ती दी साखर दे दे वस साखर वस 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 आमकां पळोवंक आसा वस वस बाय पट्ट्यार दवरता दवर गो ते एक चेडू येवन नागे साखर मन मध्ये गात येवन आमकां आतां पळयता सायडला बी ते. जावना आतां दवर पळया आमी सुरूतन पळया बरें कर माय ते ते बेळा बाय ते एकले येऊन काले काले झाले आता दुसरे आसा पळया ते पळया आमी तू दवर गो खंयच्या जाल्यार जायत ते एक चेडू येवन दार पुरा घाल आणि परतून येवन परतून गिरी करीत ते म्हाका तो नाही तो कोंबो कोणासो मेळ्ळो कोणासो गेल्लो घेवन म्हाका कळना ते आता आम्ही दुसरे पळया ते बेळाला खंय गेले गोतला ते एकले येऊन